मिसाचे सुरवातेक गीत गाऊया A11 देवा तू आमचो उरूम पेज नंबर 5 A11 पेज नंबर 5 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसू मोगाच्या इश्टानो सोमी जेजू क्रिस्त कुर्सा रोमखाळोन आसतना अशें म्हणटा बाबा तांकां बोगोस तर कितें करतात ते नकळत आपणाक कुर्सार मारलोल्यांक आनी कश्ट आनी पिडा दितोल्यांक ताणें बक्षिली हाचो विशय तुमी म्हजे गोवाय कसले गोवाय बोगसोण्याचे अलेक्झांडर पोप अशें उद्गारलो टू एर इज ह्युमन टू फॉरगिव इज डिवायन तर बापाच्या मोगाचे खरे गोवाय जावंक बोगसोने मागूंक आनी आमचेर चुकलोल्यांक बोगसूंक आदार आनी कृपा आसूंक सायबिणीच्या 12व्या परबेच्या तयारेच्या दिसा मिसाचे पेटेंत आमी मागुया बाबा भयणानो आयचे मीस भेटयता एलेक्स आनी ताची घरचीं ह्या कुटुंबांत दोनूय देवान जायती बरेपणां ओतयल्यांत ह्या कुटुंबांत जायते फावटी तांच्या वांगड्यांक मरणांतली निवारल्यांत एक्सिडेंटांतली सांबाळल्यांत देखून तीं आर्गां दितात दिन वाजतात बरोबर जुझे फेर्नांदीस हो आमचो भाव आपलो वाडदीस समोरमता ताचे पोतिनीचेर आनी भुरग्यांचेर बापान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागता आमकां एक फोन आयलो आनी आवय आपल्या पुता पासत मागूंक लायता तो लंडनांत आसा आनी ताचें वॉलट सांडलां पर्स सांडलां जायते डॉक्युमेंट्स इंडियेचे गोंयचे ताचे लागीं आसात ते सांडल्यात बेगीनूच मेळूं म्हूण आमचेंय मागणें दोनूय देवाक आमी खालतिकायेन उबारुया सर्वेस्परा तूं सोमेस्तांची काकूट करताय आनी तूं आमचो सर्वेस्पोर देव देखून खंयचेच रचनेचो तुका खांटाडो येना मनशांनी आपल्या पातकाची दूख दवरली जाल्यार तूं ताची पातकां तुज्या दोळ्या मुखार दवरिनाय पूण मोगान बक्षिताय आयचो विशय कसले गोवाय बोगसण्याचे गोवाय पूण जायते फावटी
आमी काळजांत तावन एकामेकाक भोगसूंक नात. आमचेरूय चुकी जाल्या तेन्ना आमी आमकांच भोगसूंक विसरल्या. देखून माफी मागुया, काकूत मागुया. तो बोक्षिता सोगडी तुजी पातका, तो पिडेंतलो तुका बरो करता, तो मोरणांतलो तुका सोडवून दिता, तो काकुतीन मोगान तुका भरता. सोम्याक काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. आमची जण एकल्याची गरज दोनूय देवाच्या हातान घालुया. विस्वासान माग, दोनूय देव आमकां दिता. जायते जाणांक कोरोना व्हायरस ही पिडा लागलेली आसा आनी उदी करून आमच्या पाद्रींक. पण सगळे पाद्री जालेले ते परतून घरा आसात, इगोर्जेंत आसात. देवाक कारगां, देवाक दिनवास. पूण आतां खबर मेळ्ळ्या ते भाशेन आनिकूय पाद्रींक ही पिडा जालेली आसा. तांकां आनी समस्तांची पिडा काडून उडय म्हूण, तांकां पेकोवणी फावो कर म्हूण, आनी त्याच बरोबर एक बरेंशें वासीन तयार करूंक तांकां मेळूंक मागुया. सर्वेस्परा भोव खनवाड्या बापा, आमची काकूत कोर आनी आमची मागणी आयक. आमची पातकां आमी ओळखून घेता. आमकां बोगोस आनी तुजें बोगसणें आमकां दिवन खऱ्या काळजाची शांती आनी समाधान आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणांची येता आनी राजवत चलयता ससनांच्या ससनांक. आमेन. बसुया. एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव आयकत आसतना सर्वेस्परान व्हडल्यान म्हणलें, शाराक कास्त लायतल्यानो हांगा येयात. जण एकलो आप आपलें निसणटण करपाचें हात्यार हातान धरून येयात. इतल्यान उत्तरी वाटेच्या वयल्या दारवंट्यासून एक एकलो मोन्नाटीक हात्यार घेवन 6 जाण दादले फुडें सरले. तांचे मदें सोणी लुगोट न्हेसलेलो एक मनीस आसलो आनी ताच्या बेंडाक बरोवपाची तेली आसली. ते भितर सरले आनी पितूलचे वेदिशी थांबले. केरुबींचेर आसले ते इस्रायलाच्या देवाचें वैभव वयर सरले आनी देव मंदिराच्या उमऱ्यार रावले. बरोवपाची तेली बेंडाक लावन न्हेसून आसलेलो त्या मनशाक ताणें आपयलो आनी म्हणलें, सगल्या शारांतल्यान आख्ख्या जेरुजालेमांतल्यान वच आनी थंयसर केल्ली सगलीं खोटेपणां रोडटात आनी मानून घेयनात ताच्या कोपऱ्यार एक कुणा कोर. आनी ताणें दुसऱ्यांकूय म्हणलोलें हांवें आयकलें. ताचे फाटल्यान शारांतल्यान वचात आनी कोश्ट दियात. काकलूत आनी चुचुरे धरी नाकात. मात्र्यांक, तरणाट्यांक, आंकवारींक, भुरग्यांक, बायलांक एकल्याक पर्यान भायल्यान आसतना जिवेशी मारात. पूण कोपऱ्यार कुणा आसलेल्यांक हात लावं नाकात. म्हज्या मंदिरांत हांव सुरू करात. म्हणटच देव मंदिराच्या फुड्यान मात्रे आसले तांकां जिवेशी मारूंक तांणी सुरू केलें. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, देव मंदीर बोश्टायात, राजांगण मोड्यांनी बरात आनी फुडें वचात. ते भायर सरले आनी शारांतल्यान मारामारी करीत गेले. तेन्ना सर्वेस्पराचें वैभव देव मंदिराच्या उमऱ्यावेलें भायर सरलें आनी केरुबींचेर धाडलें. आनी केरुबींनी आपले पाखटे फुलयले आनी म्हज्या दोळ्यां मुखार ते जमनी वेले उरले आनी ताचे बरोबर
चोकरांय गेलीं. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या उदेंती वाटेच्या दारवंट्या फुडल्यान ते ताल्ले आनी इस्रायलाच्या सर्वेस्पराचें वैभव तांचे वयर आसलें. इस्रायलाच्या देवाक पोंच्यान धरून आसलेल्यो जिव्यो रचना केबार नदीशी हांवें पळयल्यो, त्योच त्यो, आनी त्यो केरुबीन म्हूण म्हाका कात्रें कळोन आयलें. जोण एकल्याक 4 तोंडां आनी 4 पाखटे आसले, आनी तांच्या पाखट्या पोंदा आसले ते मनशांचे हात कशे दिसताले. तांची तोंडां केबार नदीचे देगेर हांवें पळयलीं, तसलींच दिसतालीं. जोण एकलो नीट मुखार चलतालो. देवाचें उतरें. देवाचें बडुकार. आमचो जबाब जातलो, मोलबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सगळीं म्हणुया, मोलबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, वाखाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवांची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उच्चीत जावं. जबाब, मोलबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. उदेती जावन अस्तमते पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव उच्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर, मोलबा वयर ताची महिमा. जबाब, मोलबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, Uttor moja devaci, kanzan kotsun dovota. Orkor moja jivaci, apa bukti bata. Uttor moja devaci, kanzan kotsun dovota. Orkor moja jivaci, apa bukti bata. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचे भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां वो तेगां गोवांच्या उतराचेर सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो अन्न बावार्थी वो दोंड वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशात तितलेंय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलेंय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीय वस्त मागूंक एका मोनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां मदें म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत
तुवें तांचे मोदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वागाणी तुका क्रिस्ता. अपुरबायच्या बाबा भयणानो, आज तयारेचो 12वो दीस आनी ह्या दिसाक तुमी म्हजे गोवाय. कसले गोवाय? भोगसण्याचे गोवाय जावंक आमकां आपोवणें दिल्लें आसा. बाबा भयणानो, आयचें वाचप आनी ह्या दिसांनी आमी वाचपाक करतले तें इजेकेल प्रवाद्याचें सारकें ऑपोजीट आसा. कालच्या दिसा इजेकेल आमकां आपलें विजाव सांगता आनी देव ताका सांगता, वच म्हजे पोरजेक सांग म्हजी बरी खबर ती आयकूंक वो ना आयकूंक म्हजो संदेश तांकां सांग. आनी आयज सांगता, जोर तोर ही पोरजां म्हजें उतर आयकूंक तयार ना जाल्यार तांची दोशा कशी जातली ती तांच्या तोंडार सांग. आदल्या कोरारान भाव भयणानो, देवाचें चित्र आमकां रागीस देव, धारून देव, पानीश करता तसलो देव म्हूण आमकां चित्र दाखयलां. पूण त्याच बरोबर आदल्या कोरारांत आमकां आमचो देव मोगाळ, काकुत्सार, दोयाड, आमकां भोगसणें दिवपी हें चित्र आमकां दाखोवन दिलां. मिखा ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 7व्या वेसवरांत 19 वोड देव काकूत करून आमची पातकां भोगशिता आनी ती दर्याचे खणीक उडयता, इन द डीप सी. तेच बरोबर इजायास प्रवादी 38:17 तो म्हणटा, आमची पातकां तो दोड्या मुखार दवरिना पूण तो आमकां भोगसणें दिता. ही डिलिव्हर्स अस फ्रॉम ऑल डेंजर्स. तेच बरोबर इजायास 43:25 आमकां सांगता, ताच्या पातकांक, मनशाच्या पातकांक देव उगडास दवरिना, तो विसरता आनी भोगसणें दिता. ही डज नॉट रिमेंबर आवर सिन्स. जाल्यार भाव भयणानो, तो काकूत दाखयता, भोगसणें दिता. मनशाचें जिवीत भाव भयणानो जायते फावटी पातो करता त्या मनशाक आमी धुमाळो दिता, ताचेर वाजयता. कितल्या वर्सांचे पातोक परतून पेरे पेरे करून आमी ह्या मनशाचो जीव काडटा, ताका भोगसणें दिवंक तयार ना. भाव भयणानो, देवाचें दांतें खंय स्लो घुंवता पूण पीठ बारीक जाता. मनशाचें दांतें खंय फास्ट घुंवता पूण पीठ कितें जाता, मोठें उरता. जाल्यार चुकलेल्याक भोगसूंक देव म्हाका आनी तुमकां आपयता. भाव भयणानो, आयच्या शुभ वर्तमानाची पयलींच उतरां जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुजो भाव कसली तुजेर चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे भितर ताच्या तोंडार सांग. भाव भयणानो, आज आमच्या अंतस्करणांत एक हात घालून नियाळ करुया. आमी चुकलेल्यांक भोगशिता. कोणूय मनीस आमचेर रागार जालो जाल्यार आमी कितें करता, सोड ती खबर, भोंगो ताचें अशें म्हणून आमी ओगी रावता. वो ना जाल्यार ताणें पातक केलां
ताका थोंड भर हांवें दिलां आनी तूं आनी म्हजे पाठीक पोतून येवचो ना वो येवचें ना म्हूण आमी सोजमोता. तिसरे सुवातेर आमी पोटांत काळजांत राग धरून रावता आनी केन्ना काय आमकां हो चान्स मेळटलो बदला घेवंक, ताचो बदला घेवंक आमी फाटीं सरोना. दुसऱ्या उतरांनी ह्या मनशाक बोगसणें ना, ह्या मनशाक बोगसणें ना आनी हें बोगसणें आमी दिवचें न्हय म्हूण आमी ल्हानूचपणी भुरग्यांक रिवेंज घेवंक शिकयता. नाजाल्यार पळयात, एक ल्हान भुरगो वो ल्हान भुरगें रडटा आनी तें धांवतना घोडे फातराक आड्डून वो खोदेलेक हाडूंक पडलें जाल्यार आमी कितें करता? आमी खोदेलेक मार घालता, वो फातराचेर आमचे पांय दवरता आनी म्हणटा बाबा बाय तूं रडो नाका. आमी फातराक मारलो, आमी खोदेलेक मारलें आनी भुरगें रडपाचें थांबता. एक्सपिरियन्स घडये जायते जाणांक तुमच्या मदल्यांक आसा. जीव नासलेल्या फातराक आनी जीव नासलेल्या खोदेलाक पासून आमी सोडिना. मनशाक आमी सोडिना तें खरें, पूण जीव नासलेल्या फातराक आनी खोदेलीक पासून आमी कशींच सोडिना. आनी भुरग्यांक ल्हानूच आसतना तांकां रिवेंज घेवंक आमी तांकां बोड करता. बाबा भयणानो, शुभ वर्तमानांत आमकां कॉन्फ्लिक्ट रिएक्शन प्लॅन दिता. कॉन्फ्लिक्ट आसा थंय, वाद विवाद आसा थंय, झगडीं आसा थंय, घर समोज आसा थंय, व्हडलें तुवें करिनाका, तें घेवन बसो नाका, पूण शांतीतायेन बोगसणें दिवंक वावूर परतून परतून मनशाच्या पातकाचो उगडास करिनाका, तुजें पेंपारें वाजोय नाका. मनीस चुकता, 4 पांयांचो घोडो चुकता जाल्यार 2 पांयांचो मनीस कित्याक चुकचो ना? हाचेर नियाळ करुया. अशी एक म्हणणी आसा, इट टेक्स 1 tree to make 1,000 matchsticks, but it only takes 1 matchstick to burn down 1,000 trees. बाबा भयणानो, एक फॉस्काची काडी पुरो ओजार एके भाशेन झाडांचो गोबर करूंक लासूंक. तेच बरोबर कालच्या दिसा आमी उतराचेर नियाळ केलो आनी हांवें तुमचे लागीं हात जोडून मागलेले, शिराप घाली नाकात, कित्याक शिराप रोखडोच लागता. आमचेर चुकलेल्यांक शिराप घालचो न्हय, बोगसणें घालुया. हें डिफिकल्ट भाव भयणानो, म्हाका सांगूंक हांगासर एकदम सोंपें, पूण जेन्ना म्हजोच घरचो, म्हजीच बायल, म्हजीच धूव, म्हजेंच भुरगें, म्हजोच भुरगो तर एक पातो करता जाल्यार ताका बोगसूंक काडी जायना. तकली उसळटा, कितें कितें मनांत येता, कितें हांवें म्हज्या पुताक करूंक ना, कितें हांवें म्हजे धुवेक करूंक ना, कितें हांवें म्हज्या घरकारांनी करूंक ना. सगली ग्रेसकाय ताका लागून हांवें वांटली. भाव भयणानो, हें सगलें बरें आसा, पूण जेजू म्हणटा बोगसणें दी, आनी बोगसणें दिता तो देवा सारको, आनी ताका आमच्यान देवूच म्हणूंक जाता. बाबा भयणानो, हातूंतल्यान आमी देवाक गोवाय दिवचेली गरज आसा. शुभ वर्तमानांत भाव भयणानो, आमी एका पातक्या सोबें कशें वागूंक जाय तें आमकां जेजू सांगता. पातो कोत्तलो मनीस भाव भयणानो जायते पावटी मुद्दम करिना, आपल्याक बरें दिसता म्हूण तो पातो करिना, पूण ताचे सोबें चूक घडटा. आनी हाका लागून ताका आमच्या बोगसण्याची गरज. समाज घडी ताका पयस आयता, आमच्या कुटुंबांतूच ताका बोगसणें ना अशें आमी म्हणटा. आनी ह्या खातीर आमचे मदें गर्म समज आसा, तो कुटुंबांतल्यान आमी बोगसणें दिवपाची गरज आसा.
बाबू भयणानो, आमचो पाप सायब फ्रांसीस म्हणटा, पातक्याक तो जखमी जाता तेन्ना हॉस्पिटलाची गरज. अ फील्ड हॉस्पिटल अशें म्हणटा, रोगी गोर. झुजान जर कोण झगडटा आनी तो जखमी जाता जाल्यार ताका हॉस्पिटलांत हाडटात, ताची निगा घेवंक, ताची काळजी घेवंक. तेच भाशेन आमचें कुटूंब जावन आसा एक हॉस्पिटल, रोगी गोर कशें. पवित्र सभा आमची एक धाकटुली पवित्र सभा. इट इज ए मेनियर चर्च. आनी ह्या खातीर आमी कुटुंबान जावंक जाय एक हॉस्पिटल, एक रोगी गोर आमच्या घायल्ल्या मनशांक एके भाशेन तांकां इलाज दिवचें आमचें घर. ह्या खातीर भाव भयणानो, पातो करतलो जायते फावटी चिंतिना आपल्याची दशा कशी जातली, कितें जातली तो चिंतिना. जायते फावटी आमी बेबद्यांक पळयल्या आनी बेबदे आपल्याक जाय म्हूण जायते फावटी सोरोप येनात, पूण म्हणटात म्हाका टेन्शन जालें आनी टेन्शन पयस जावपाक हांव सोरोप येता. पूण तशें न्हय तें. तो सोरोप पिता आनी आपल्या जिविताची एके भाशेन दुर्दशा करता आनी परतून परतून त्याच रेब्यांत वेता. भाव भयणानो, आमी बी असल्या रेब्यांत लोळलेलीं आसात, असल्या घाणींत आमी पडलेलीं आसात जेन्ना आमी बोगसणें दिनाव तेन्ना. एक टिचर भुरग्यांक एक एक्सपेरिमेंट दिता. आनी कसलो एक्सपेरिमेंट तो? तांकां सांगता, तुमी एके पोतयेंत घालून बटाटे हाडात आनी ते तुमचे तकलेर दवरात. उठ्ठाना, भोंवताना, खंयसरूय वेतना पोटली सोडिनाकात. आनी भुरगे खुशाल जातात. कित्याक गाय? कित्याक ही पोटली पयले 2 दीस तांकां बरी दिसता आनी ती पोटली घेवन ते भोंवतात. 8 दीस जाल्या उपरांत बटाट्यांचो वास सोसूंक जायना. परतून येतात, बॉब मारून येतात, सिस्टर टिचर एक्सपेरिमेंट पुरो बंद कर. कित्याक गाय म्हणल्यार तो वास सोसूंक जायना. भाव भयणानो, आमी टेन्शनांत आसता तेन्ना, आमी रागार आसता तेन्ना जायते फावटी आमी आमकां दुयेंसां मागून घेता. प्रेशर, डायबिटीज असलें दुयेंस. पूण जायतीं मनशां आसात तीं आपल्या चुकलेल्याक बक्षितात, कित्याक देवान तांकां बक्षिल्ल्यान देखून. आनी आमच्या बापा ह्या मागण्यांतल्यान आमी तेंच म्हणटा, सायबा आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. दुसऱ्या उतरांनी, आमी तर दुसऱ्यांक बक्षिना जाल्यार तुवें आमची पातकां बक्षिनाका. ह्या खातीर भाव भयणानो, पातो करता ताकाच बक्षणें गरजेचें आनी तें आमी दिता तेन्ना तो खुशाल जाता. पूण आमी बक्षिता तेन्ना आमच्या भितरल्यान आत्म्याची एके भाशेन पेकोवणी जाता. हे भुरगे बटाट्यांचो पेज घेवन तकलेर आसलेले, तो सोडलो म्हणटकूच हो पेज तांचो कोबार जालो. आमच्या जिवितांत पातका वरवीं हो पेज आमच्या जिवितांत येता. पातोक सोडटा तेन्ना हो पेज आमी काडटा आनी मन, काळीज, आमचो आत्मो शांत जाता. सायमांचे परबेक तयारी करता ना, तिच्या पुताक आमी मान दिता. हो पूत कुर्सार मेलो आनी कुर्साच्या पलंगार रावन तींच उतरां ताणें म्हणलें, सायबा तांकां भोगोस कितें करतात तें तोखलो. तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत कितलीं जाणां आसात जे आमकां स्वतायतात. घडये आमकां स्वतायनात जाल्यार आमच्या नांवान दुसऱ्यांक स्वतायतात. सोडून दिवया. कित्याक हो रेब, कित्याक हो पातकाचो काडूक आमी पोटल्यो कश्यो आमच्या माथ्यार घेतल्या. घेता तूं माथ्यार जाल्यार भोग, दुयेंसाचो पोटलो तुका रावता. कसले गोवाय? बोगसण्याचे गोवाय.
बिटोनेच्या वेळार गीत गाऊया C43 पेज नंबर 46. C43 पेज नंबर 46. अपुरबायच्या बाबा भयणानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या देवाक सुरवेस्पोर मानून घेवं. सर पदवीदार देवा बोगसणे मागून आनी तुजी वाखाणणी गावून आमी तुका भेटयता तें बलिदान तूं मानून घे. दया करून आमचे गुन्यांव बोगोस आनी आमची अतीर काळजां तीर करून ती सारके वाटेन चलय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पोराक मागता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. बापा सोर पदवीदार रचणारा संवसार तूं चलोवन व्हरताय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचतां, आमी तुका वाखाणटां. झगडी आनी भेद मनशाक दोशी करतात. तुरे एकामेकाक भोगसून शांतीन जिवंक तूंच आमच्या मनांत बागावन तयार करताय. तुजो पवित्र आत्मो मनशांची काळजां बदलता. दुस्मान एकामेका लागीं उलोवंक लागतात. विरोधी जाल्ले मनीस परत इश्ट जातात आनी राष्ट्रां एका मनान शांतीची वाट सोदतात. एकामेकाचे सजमून घेवन मनीस आपली झगडी सोंपयतात तेन्ना, राग सोडून दिवन मनीस दया दाखयतात तेन्ना, बोगसण्याचो पावस राग द्वेसाचो उजो पेटयता तेन्ना हें सगळें तूंच करताय म्हूण आमी ओळखून घेता. ह्या खातीर तुका आमी निधी काडी दिन वासूंक आनी वाखाणूंक फावो. देखून सुर्गीच्या दुतां भोगतां बरोबर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. सर्गीं तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवे येता ताका सोय. सर्गीं तुका सोय सोय. सर्वेस्परा पदवीदार आनी बळवून देवा, तुज्यान आव्हान आयला त्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुका दिन वाचता. मनशा कुडाक तो तुजो थारुणाचो सोबत, पातक्यांक तो तुजो आदाराचो हात, आमा सोमेस्तांक तो तुजे शांतीचो रस्तो. देवा आमच्या बापा, आमी तुजे सुरशिल्लीं पयस पयस गेल्ल्या पूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुज्या गोपान परतून हाडलें. तुजे बेगेंत आमी पावच्याक आनी एकामेकाचे इश्टागतींत आमी जिवच्याक तुवें तुज्या पुताक खुर्सार मरूंक दिलोय. ताणें आमकां बोगसणें जोडून घेतलें. तें आमी आतां समोर थांव
आनी तुका हें प्रार्थन करता. तुज्या पुताची आज्ञा आमी पाळूंक वेता. तो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरूंक वेतालो ते राती ताणें जेवणार आसतना उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुज्या दयाळपणा खातीर तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गूट पोरगो तुया, Sumia Jesu ami omudo kata, ani ekal shetle pieta, ditle paudi tu voi povar Jesu, ami tuje moron orgota. देखून ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो तुवें आमकां दिलाय तें आमच्या भोगसण्याचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. पवित्र बापा, तुज्या पुता बरोबर आमकांय मानून घे म्हूण आमी मागता. ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळ्ळा. आमचो वेगळोचार तो काडून उडयता. आनी भाग्योंत पाप साहेब फ्रांसिसाच्या, फिलीप नेरी आमच्या गुवडी बापाच्या आनी सगळ्या गुवड्याच्या आनी आख्खे देवाचे परजेच्या एकवटान तो आमकां सांबाळो. तुजी पवित्र सभा मनशां मदें एकवटाची कुणाल जावं आनी तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं. जशें तूं आमकां हांगा बागोंत आंकवार मारी देवाची माई, तिच्या पोती बागोंत जुसे आनी सगळ्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुसे वजे बरोबर तुज्या पुताच्या जेवणांत जमा करताय. तशी सगळ्या जाती कातीच्या आनी देसां भासाच्या मनशांक सासणीक एकवटाच्या जेवणांक पूर्ण शांतीच्या नव्या संवसारांत जमय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद वेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां बोगसणें दिलां, बोगसणें दिवंक शिकयलां, बोगसणें मागूंकूय आमकां आमंत्रण केलां. तो दुसऱ्यांक बक्षितल्या म्हूण सांगून जेजून शिकयलेलें मागणें सवकास आमच्या हात जोडून बापाक उबारुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सुरगेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतर एकठांव. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजमुखी पोटली आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रसभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजूच चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. इस्ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं आमच्या काळजाच्या घरांत बिराड करूंक आयलाय देखून आनी बोगसोण्यांतल्यान आमचें मन आनी आमचें खाडीस निथोड निर्मोळ केलाय देखून आमी तुका वखाणटाव, तुका दिन वाजताव, तुका अर्गां दिताव. कितली आमची मागणी आसात लिपलेली आमच्या काळजांनी. आमकां मागूंक दिसना, मागूंक गमना, तेवूय तुज्या उदारपणान तूं आमकां दी आनी आमचें मागणें तूं आयकून घे. धन्या. मोच्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव उमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका
वेंग मारता आनी सोगलोच म्हाका तुका एकवोडटा. तुजे सोरशिलो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. काकूच सरा बापा, आमी घेतल्यान त्या सुरगेच्या देण्या वरवीं आमच्या पातकाचें बोगसणें आमकां दी. ह्या फुडें पातो करिनासतना नितोळ काळजान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. तुमी म्हजे गोवाय. कसले गोवाय? बोगसण्याचे गोवाय. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां मोगान धाडटा. देवाचे वडोदकार. शेवटाक गीत गावुया. T56 तुझ्या गोपान माये, पेज नंबर 227. T56 पेज नंबर 227. तुझ्या